सोमेस्तांक देव बरो दिसल्यो. आमची माय सोडून 1 वर्स पाशार जालें. तिसो आमकां मस्त उडास येता. तिणें दिल्लो मोग आमच्या काळजांनी जिवंत आसा. आतां तिचे वर्साचे मीस भेटोवंक तिसो मोगाचो नातू देवीन पाद्र्याक तयार आसा. देखून आमकां मस्त संतोश भोगता. आमच्या आवय बापायक आमी 8 जाणां भुरगीं. हांव मलगडी जाल्ल्यान म्हाका तांचो चड उडास येता. आनी तांणी म्हाका चड मोगान आनी कश्टांनी पोसुल्ले देखून तांचो उडास म्हाका कळीत आसा. आनी आमचो बापूय मास्टर जाल्ल्यान आमच्या मांयक मस्त कश्ट आसले. ल्हान भुरगीं जाल्ल्यान आमच्या मांयक मस्त कश्ट आसले. आमचो बापूय इस्कालाक वयतालो. तो मास्टर जाल्ल्यान ताका एक दीस घरा रावंक नासले. आमच्या मायन मस्त कश्ट आसल्यार तिणें म्हाका इस्कालाक धाडिल्लें. म्हजें इल्लें शिकून जाल्या उपरांत हांव घरा रावली आनी म्हजी ल्हान भाव भयणी इस्कालाक गेली. ताचे उपरांत म्हजें ल्हान प्राय 15 वर्सांनी म्हाका काजार केलें. म्हाका ल्हान प्रायर काजार करिल्ल्यान म्हजी आवय बापूय केदाळे म्हजी खबर काडटाली. पयशेची वाड जाल्ल्यान तांकां मस्त भोग जातालें. म्हजी माय बाप म्हज्या विशयांत मस्त कंत करताली आनी म्हज्या कश्टा सुखांत ती म्हाका केदाळे सांगात दितली. आनी आमची माय चड मोगाळी जावन आशिल्ली. तिका तिच्या भुरग्यांचो चड मोग आसलो. तसोच तिच्या घराचोय तिका चड मोग आसलो. सदांय ती घर न्हिता गेल्या शिवाय जेविनासली. आनी आमच्या मांयक देवान बरी भलायकी दिल्ल्यान तिका मस्त आमकां चड संतोश भोगलो. तिका कसलीच पिडा नासतना तिका घराचो मस्त मोग आशिल्ल्यान निमाणे घडये ती तिच्या देवाचेर जाली. आमच्या मायेचो आमकां चड उडास येता. ती सरगार जावन आमकां देवा बापा लागीं सर्वांक बरें मागून धाडटली म्हण हांव पाटी येता. एवढी पासून सांग. ससनाचो विशय दी तिका ये सोम्या निरंतर प्रकाश तिचेर बंकोवन दी. समाधानेन ती विशय घेवन दी. मोगाळ माय, तुम देवादेन जावन 1 वर्स जालें. तुजो उगडास आमकां सदांच येता. तुवें आमकां कश्टांनी जाल्यार ही चड मोगान तुवें आमकां ल्हान व्हड केलाय. देवासपण, कालतेपण आनी बरी देख तुवें आमकां शिकयलाय. फाटल्या 3-4 वर्सांनी तुजो उगडास गेलो जाल्यार तुवें मागणी आनी तेच करूंक विसरनाय. मोरये मायेचेर बाळका जेजूची चड भक्तीपण तुका आसलें. तुजे वर्साचे उगडासाचे मीस आमी सकयल भुरग्यांनी आनी मोगाच्यांनी मेळून भक्तीपणान करीत म्हूण चिंतलें. पूण संवसारांत भयंकर पिडा आसले वरवीं आमकां सांगता मेळूंक जालना. तुजो मोगाचो नातू फादर डेवीन लाखमोदान तुज्या आत्म्याक मीस भेटयतना आमी आमच्या घरांत रावन ह्या मिसान भाग घेता आनी तुज्या आत्म्याक शांती मागता. तुवें आमचें कुटुंब कितलें व्हड आसा, कितलीं नात्रां आसात आनी कितलीं पणतरां आसात म्हूण केदाळाय मेजताली. आज तुजीं 8 भुरगीं, 22 नात्रां आनी 25 पणतरां, 5 सुनो आनी 1 जावय तुज्या आत्म्याक श्रद्धांजली भेटयता. 2 जावय बाना भावोजी आनी आपोली भावोजीचो उगडास करता आनी तांच्या आत्म्याक शांती मागता. बेंजी भावोजी, थँक यू फॉर युअर एडवायस अँड गायडन्स. तुवें अखेर म्हणसर स्वंत घरा रावचें म्हूण सांगताली आनी तशेंच जालें. तुज्या सुनेन फुल्लून तुका बरें तरेन सांबाळल्याक फुल्लूक मस्त देव बरें करूं. ह्या संदर्भात बापूचो उगडास येता. मांयच्या आनी बापूच्या आत्म्याक ससनाचो विशव दी सोम्या आनी तुजो आनंद प्रकाश तांचेर फांकय आनी समाधान विशव तांकां लाभय म्हूण मागता. मोगाळ माय आनी बापू सरगारा जाता न्हू. बाळका जेजू कडेन म्हजे माये कडेन आमच्या तुज्या भुरग्याक बाळा खातीर
सदांच विनंती करा आणि तुमचे आशीर्वाद गेला. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आज आम्ही माईंच्या वर्साच्या दिसाचो उडास करता आणि तिच्या मरणाच्या वेळार आमी सगळ्यांक सांगता पावल्या तिच्या कश्टांच्या जिणेक तिने आमकां कश्टांनी वोट केल्याक आमी पुरा जाणां तिच्या मरणाक पावल्या आणि आज वर्साचो उडास काडून तिच्या आत्म्या लागून मागता ती सगळींच्या रजाक वचून तिने सगळ्यांच्या कश्ट काडून तिने भुरग्यांक वोट केल्याक आज दिसो आमी उडास काडटा आणि कलेत कश्ट म्हूण तिने आमकां दाखोवना तिच्या आत्म्या लागून मागता सांग निरंतर प्रकाश तुझेर पंकोनी समाधानान तेर शेवटी आमेन. May my soul rest in peace. माइंडचे सोल रेस्ट एंड पीस आमेन. सर्वांक देव बरो दीस दिवं. आमची बाय देव दिन जावन न्हू 1 वर्स जालें. आमची बाय बारीक कश्टी धैर्यदीक बुद्धवंत दयाळी आनी मोगाळ जावन आशिल्ली. ल्हान भुरगे तावनूच तिणें आमकां घरच्या आनी बेसायच्या कामांत बरी तरबेज दिल्ली. सगळ्या कामांत आनी शिकपांत एकामेकांक कुमक करून शिकयल्लें. कश्टान जाल्यारय सदां इस्कलाक वेळार धाडन शिकप जोडन बरो फुडार बांदूंक तिणें आमकां अवकाश करून दिल्लो. तिच्या आत्म्याक हांव सदांच शांती मागता. मांयच्या उतर प्रायर तिका बरें करून पळयल्ल्या फुल्लुसो केविनाचो आनी तोमासाचो हांव काळ जावन उपकार बावडटा. ह्या कोरोना संदर्भारी मीस पेटयल्ल्या आनी युट्यूबार आमकां अवकाश करून दिल्ल्या फादर डेविनाचो काळ जावन उपकार पडटा. देव बरें कर म्हणटा. माझी माय 95 वर्सां वाचली आणि तिच्या जिणेंत सडाव जावन तिणें मस्त कश्ट आनी वावंट काडल्या आनी भुरग्यां खातीर तिणें तिचो जीव ते भुरग्यां खातीर तिणें व्हडलो सॅक्रिफायस करना भुरग्यांक बऱ्या वाटे पावचे म्हणून भारी तुजो निर्धार आशिल्लो आनी तिणें त्या प्रमाणे सकयल 5 जाणां चेड्यांक आनी 13 जाणां चेडवांक बरी शिकवण बरी बुद्ध आनी बरें शिकप बरी वाट तिणें दाखयली. आमकां 5 जाणां भावांक तिका तांकां तितलें शिकप दिवन घरा बसून वचून म्हणून शिकप दिवन आमकां सगळ्यांक बऱ्या वाटेन तिणें पावयलें. तिचे विशिश्ट बरे गूण कितें म्हळ्यार सदां सांजेचो तेर्स सुख आवटलो आनी आयताराचें मीस गरजेन सकाळीं मिसा वचून मिसाचो सॅक्रिफायस भेटोवन दिताली आनी तिचो फ्री टायम आसतना ती आनीक घरा वचून उलोवन बसचें या कोणा विशयांत उलोवन जे सीज करून ताचे बदलाक ती तेर्स कोंत काडून तिच्या भुरग्यां खातीर ती मागताली. मागीर एक विशिश्ट गूण विशेष गूण कितें आसलें म्हळ्यार सोनवार दीस तिणें वेजिटेरियन ती नॉन वेज कांय ना म्हणून उपास धरलो आनी म्हजो बापूय इस्कालांत मास्टर आशिल्लो आनी आमचे सैरे बरो सोनवार दिसाचो घरा येताले आनी त्या संदर्भार तिका नॉन वेज खावंक जायनासलें जाल्यार तेणें केदाळाय आयिल्ल्या सैऱ्यांक नॉन वेज करवाडटले आनी ती सोनवार दिसाचे नॉन वेज खावचें तेणें सोडलें. उपास खरंच बसो उपास आनी खरंच म्हणजे मागणें ती केदाळे सोंपयना दिल्ली आनी आमकां सकयल भुरग्यांक एक विशिश्ट देण तिणें तिच्या मागण्या रुपार दिलां. ती माय कश्टाची जिणी जियेल्ली आमकां भुरग्यांक बरी देख दिली. आयताराचे मीस आनी संजेचे मागणे कडेस्थान करूंक आमकां प्रेरीत दिताली. आज हांव काजो जाल्या उपरांत माय सांगता 8 वर्सां माये मोगान रावली. मायन दिल्ली हर एक बुरबाळ म्हाका आजुनूय उडास आसा. मायन दिल्ली हर एक समजणी म्हाका म्हज्या जिणेंत मस्त उपकारा पडली. आज माय ना जाल्यार सरकाराचो जावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक बरी बुधबाळ जाणवाई देवा लागीं मागोन दिताली. मायसो म्हाका मस्त उडास येता. माय आसतना हांव 8 साकी 15 साकी मांय पळोवंक वता म्हणून नोंदवून दिली. आतां माय ना. माय आमची बागी
खंडीत ती सरकारा दासा म्हणून फाती येता आनी आमकां सरकारतान खंडीत मागोन भुरग्यांक तिच्या मागोन धाडटली आनी म्हाका एक व्हडलो आदार आसलो फेस्त कालय म्हणजे माय आसा हांव म्हाज्या मांयच्या घरा वता म्हणून वयतली आतां माय ना तिका हांव सस्नाचो विशय मागता सस्नाचो विशय दी तिका येसुमिया आनी रदार प्रकाश फांको दी समाधानाचो विशय दिया आमी आनी आमच्या फादर डेविनाक बरी भलायकी आनी ताच्या मिसा वावरांत ताका देव राखून उरूं दी म्हूण सदांच हांव मागता म्हज्या मागण्यात उडास करता आनी ताणें आमकां आयच्या मिसाच बागी कर न्हू सगळ्यांक भेटोवंक अवकाश कर दिल्याक ताका देव बरें करूं म्हणटा मोगाच्या न्हू आमच्या मायन संवसारी पयन अखेर करून सरकारा वचून आज ह्या म्हयन्यांत 1 वर्स जाता मायच्या विशयान 2 उतरां सांगची जाल्यार माय एक देवगिरांतीची मनीस जावन आसली ती आमचो सगळ्यांक आदर्श ती सगळ्यांक समाज जावन चलताली कोणाकच दुखें नासतना ती तिचो भरपूर मोग आमकां दिताली आनी भुरग्यांचो बरो फुडारती आशिताली मायच्या आखरेच्या थोडे दिसा जिविताच्या आखरेच्या थोडे दिसा पयलें तिचें सेवा करचें भाग म्हाका आनी प्रेसीक फाव जालें ही एक देवाची मांडावळ जावन आसली मायची सेवा कुल्लूबाईन तोमासान केविनान आनी फादर डेविनान भरपूर तिका सहकार दिल्लो आमी तांकां आभारी जावन आसा आमी प्रत्येक जावन फादर डेविनाच्या मिसांत सोर बरें मागता देव बरें करूं माय तुवें आमकां ह्या संवसारांत सोडून 1 वर्स जाल्यारय तूं सदांच आमच्या काळजांत आसाय तुवें आमकां आमच्या पासत केल्ले सॅक्रिफायस आमी केदींच विसरूंचे ना तुवें आनी बापून आमकां सगळ्यांक कश्टान आनी मोगान वाडोवन तुमच्या मागण्यान आमकां सगळ्यांक बरो फुडार देवान फाव केला तुज्या आनी बापूच्या आत्म्याक सलोसां मेळोंक देवा लागीं सदांच मागता हांव ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन We love you, Mai, and we miss you a lot. And rest in peace wherever you are. सुमेस्तान देव बरो दीस दिवं आज आमच्या बाचे वर्साचे 20 ते निमतेन हांव एक 2 उतरां अलगडो तुजो आनी उलोवंक आसयता आमची बा जावन आसली एकदम मोगाडी दयाळी आनी क्रिस्ती मनीस ती आमकां सर्वांक बरी देख दिवन आसली तशेंच आमकां रुचीक रांदप तशेंच आमकां बरी शिकवण बसण आनी ती दिताली आज ती खंयच्याय जाग्यार आसली ती तिच्या उंचल्यार उद्दर आसतली म्हूण आमी बरोसता आमच्या 22 नातरां आनी 25 पंक्तुरां तर्फेन हांव तिका आदेवस मागता ससनाचो विशय दी तिका सुमिया आनी ती निरंतर तिचे प्रकाश पांगून दी आनी समाधानान ती विशय घेवन दी हॅलो गुड मॉर्निंग टू वन अँड ऑल तुमकां सर्वांक देव बरो दीस दिवं आयच्या ह्या दिसा हांव आमच्या बाच्या आत्म्याक शांती मागता आमच्या आबान आनी बान तांच्या भुरग्यांकच न्हय सांगाताच तांच्या थोड्या नातरांकी पोसलां तातूंत हांव जावन आसा एक हांव 3 वर्सां तांच्या सांगाता रावल्या आमच्या आबान आनी बान आमकां वर्त्या मोगान पोसलां आनी बरी वाड दाखयल्या ती जावन आसली मोगाळ दयाळ कश्टी बुद्धवंत आनी धैर्यादीक मनशां आयचें हें मीस भेटयल्या फादर डेविनाक आनी आमकां मीस भेटोवंक अवकाश करून दिल्ल्या ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच पुल्लूबायेक आनी तिच्या कुटुंबाक आमच्या बाची सेवा केल्ल्याक आमी आभारी जावन आसा देव बरें करूं थँक्यू ऑल समेस्तांक देव बरो दीस दिवं हांव रवी बासो नातू हांव भविश्यांत 2-3 संगते सांगूंक आशेता बा आमची भोग मोगाळ कश्टी जागृतेची बारी नितळ आनी निर्मळ पयल्या सुवातेर बाच्या रांदपा विशयान बाचें बारी बरें जेवण जावं ती तिचें सुकें नुस्तें मासलेची कडी ह्या विविध तरांचे
पोळयो ते भारी रुचीक. दुसरा सुवात ते सांगचे जाल्यार आमी केदाळाय पोळयेतान बळये येतना रजेच्या टायमार सांजेचें खेळोंक म्हणून गाद्याक वेतालें हांव शेजारच्या भुरग्यां सांगता. थंयसर अर्दे वर जावचे पयलें बाची उलो येतालो आमकां, बा खूब येताली, ये रे पुता सांज जावचे पयलें घरा या रे. मागीर शेजारची भुरगीं एक्चुली आमकां इल्लें मस्करी करताले, म्हळ्यार भासो कॉल आयलो तुमकां वच वच म्हणून. आमकां मागीर कळटालें की बा कितें अशें सांगता म्हणून. बान कितें सांगचें आशिल्लें की देगेन न्हंय आसा, जागृतकाय सगळ्यांनी सांबाळिजे. तशें हांव तिका मातसो बेन दिसतालें. तशें जावन सांज जावचे पयलें सगळ्यांनी घरा येवचें म्हूण सांगतालीं. तिसऱ्या सुवात सांगचें म्हळ्यार आमी परत्यान पोळयेतान बळये येताना रजेच्या टायमार आमकां स्पेशली लुवणेच्या टायमार कोटपार भात बडोवंक आनी आसतालें. आनी त्या टायमार हांवें इतलें ऑब्जर्व केलां की भात बडोवन जाल्या उपरांत खडपाच्या इड्या पडिल्लें भात जाल्यार आमकां हिसूंक आसतालें. हातूंत कळटा की बा कितली कश्टी आसली म्हणून. आनी एक संगत हांव सांगूंक आशितां की 2005 हांव केदाळा घालपार आशिल्लो. प्रमिळाची एक्चुली सैरी पळोवंक आयिल्ली. प्रमिळाची पप्पा, मम्मी, भाऊ, आंटी ती येवन बळये मांयक आनी बाक मेळ्ळी. त्या टायमार बान दिल्लो येवकार आसा आनी बान तें रांदलें जेवण तें ती आतांय जाल्यार उडास करून आमकां सांगतात बाच्या विशयान. आनी बाक खाली तिच्या भुरग्यांचो मात न्ही, सकट तिच्या नातरांचो, पणतुरांचो भारी मोग आशिल्लो. कुटुंबांत कोणाकी एका भुरग्याक कोणीय एक भुरगें इल्लें शीक आसलें जाल्यार तिका भारी दूख भोगतालें. सस्तनचो विशय दी तिका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तिचेर पंगो दी आनी समाधान ती विशय घेवन दे. हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग. हांव निम्मी बाची नात. बासुरून आजीक 1 वर्स जालें तरी तिचो उडास सदांच आमच्या काळजान जीव आसा. बाच्या विशयान सांगचें तर मस्त सांगती म्हाका उडासाक येतात. आमी ल्हान आसतना इस्कॉलाची सुटी मेळच्या वेळार पळयेतान बळये वेचें आनी आमचो टायम तांचे सांगता भशेनच आशिल्लो. बान आमकां मूग बुड्डूंक या उडीद बुड्डूंक या कणगी कोंडूंक तशेंच आपण व्हरचें आशिल्लें. आनी बान विविध नमण्याचें रुचीक रांदप रांदचें, पोळी करची, कणग्यो करचें, आपोळ करचें, हे सर सांगती म्हाका उडासाक येतात. तशेंच बान न्हंयक आपण व्हरचें आनी मागीर माथे धुवचें. आनी म्हाका स्विमींग येनासलें तिणें म्हाका उपेग शिकोवचें आशिल्लें. ती फातराची इडी आसता ती अशी बोटान दवरता आनी फाटल्यान पांय मार आनी हांव तुका धरतां. अशें शिकता शिकतना एक दीस म्हजी बोटां सुटलीं आनी हांव बुडटा बुडटा तिणें म्हाका धरलें. आय कॅन नेवर फॉरगेट दॅट मोमेंट. आय हॅव अ लॉट ऑफ चायल्डहूड स्वीट मेमरीज विथ हर. तशेंच बासू मस्त उडास येता, ती मस्त बरी मस्त मुगाळी. तशेंच ह्या वर्सांनी आमी गांवा गेल्ले त्या दाळा. हांव आनी रोनी आनी म्हजीं भुरगीं तिणें मस्त जोक्स करचे आमच्या सांगाता. म्हज्या भुरग्यांक सांगता तेणें कन्नड उलोवचें आसलें, तांकां कांय समजनासलें, तें ताणें हांसचें आसलें. मागीर भुरग्यांनी इंग्लीश उलयतना तिणें तशेंच रिपीट करचें आसलें, इंग्लीश उलोवचें आसलें. हॅलो, हाव आर यू, मागीर फायन, थँक्यू, अशें पुरो उलोवन मस्त जोक्स करतली. तशें म्हज्या भुरग्यांक विचारचें आसलें, मागीर तिचो उडास म्हणून जाल्लें जाल्यार तिणें सांगचें आसलें, तुमी कोण पुता, तुमी कोण, अशें विचारतना भुरग्यांक सांगचें आसलें म्हज्या
आमी तुज्या भुरगीच्या भुरगीची भुरगीं म्हणून तशें सांगल्यार तुज्या भुरग्याच्या भुरग्याच्या भुरगीं म्हणून सांगून तांकां तशें कळना अशें सांगचें आसलें तांणी रोनीनी केदाळे सांगचें आसलें हर एक वर्सा आमी गांवाक या बाक मेळूंक या बाचें बेसांव गाणया आमच्या वर्सा बा आसा गे ना म्हणून आमकां खबर ना अशें मस्त उडास येता बाची सांगचें तर तशेंच तिच्या आत्म्याक आमी ससनसो विशय मागता समाधान तेचो आत्मविश्वास घेवन दी वी लव यू एंड मिस यू बा. As we celebrate my first anniversary today, we thank God for giving us such a caring, loving and affectionate grandmother. Surely Mai shall be smiling from above as we join together to celebrate the Mass, praying for her soul. Mai, we shall cherish the memories of the days that we spent with you, and we shall always pray for your soul. Rest in peace, Mai. We miss you. My grandma was a special lady, and the loss of her is felt deeply by many. Even though she lived a full life, she deeply loved her children, grandchildren, and her great-grandchildren. The love of a grandma is unique. She played a big part in my childhood. I remember so many times sitting in the kitchen, tasting the dishes she had prepared with special love. Love you, Mai. You truly were a special, special woman. You may have passed on, but your memories would always live on within us. Thank you, Mai, for your sacrifice, your care, and your concern, your unconditional love, and everything you have done for us. I know you are in a much better place. We miss you, Mai. Dear Mai, I remember those days when I was a child. You were there looking after me. There was a sense of comfort, and at the same time we found an unconditional love from you and Abba. We always carry those positive vibes throughout our journey. It is hard to believe that you are not around us anymore. It's been a year, but without you, a year seems like a decade long. It is a sense of satisfaction that you have had a long life and non-suffered death. We know that you are looking from the brightest star in the heaven, looking at us and smiling and showering your blessing upon us. Whatever we have achieved and what we are now is all because of your love, care and teaching and blessing. I will never forget the time we spent together, the yummy traditional food we had prepared by you. You will be forever missed. I love you, Mai. No one can ever replace your place, which is sealed in my heart forever. Praying for your eternal soul to find peace with angels and God. Rest in peace, Mai. Love you, Mai. Love you, Mai. I miss you, Mai. Miss you, Mai. माय तुम संगे असताना घर सगळे रित्या जाला तूं नासताना पातयेंक जायना माय तुम संगे आसताना माय तुमकां मोगाची जावन आसली तुजो उगडास आमकां सदांच येता तूं आज ह्या संवसारांत आमच्या संगात नातल्यार आमच्या मनांत तूं सदांच आसाय. वर्साच्या मिसा वेळार आमी तुका ससून विशय मागता आनी तूं सगळींच आमच्या खातीर बेसांव मदत करतले. Hi everyone, I'm Sandhya and I'm Adrian. We are Ba's great grandchildren. We have a lot of sweet and memorable moments with Ba which we cherish. Every year during our vacation, we would look forward to meet our beloved Ba. She would always love and care for us, even if she would not remember us in this couple of years. She would narrate stories and also joke around with us. We really miss you, Ba. And we really love you, Ba. May God grant you eternal rest. आमच्या समेस्तर्फेन फादर डेविनाक आमच्या मांच्या मरणाच्या वर्साच्या उगडास मीस युट्यूबार भेटयल्या काळजांता अर्घ दिता. आमी सगळ्यांनी आयच्या दिसा गांवांत सांगात मेळोन मीस पेटोवंक चिंतले पूण आतांच्या परिस्थिती लागून आमकां एकवट जावंक जायना. मीस युट्यूबार भेटोवचे आलोचन फादर डेविन आनी फ्लेवियाची जावन आसली. गेल्या त्या वर्सा मांच्या मरणाक फादर डेविन तुमी एका दिसा लागून अलाहाबादान आयल्यात तुमचो मोग मायन दाखोवंक
मरणाच्या मिसा वेळी तुम्ही मायन तुमच्या जिवितांत कितलो प्रभाव घाल्ली सांगली उतरां अजुनूय म्हाका उगडास आसात. मायन कडेन जावन तुमच्या आनी तुमच्या मिसां खातीर मागता आसतली. तशेंच आमी मागता. आज प्रत्येक तरान हांव उपकार बावरतां. पुल्लूबाय असो, तोमास असो आनी केविन असो, तुमी मायंक सांगात दिवन बऱ्या तरान पळोवन जतन घेतल्याक मायंक केदाळे सांगतले की आबान आनी अंतू मामान म्हणजे तिच्या आनंद आनी भावान तुमकां तिका सांगाता दिवन धाडला म्हूण. फ्लेवियाक आनी ज्योतीक तुमी सगळ्यान वॉट्सअप ग्रुप करून फोटे आनी व्हिडिओ संदेश फोटो करून गेल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. अकरेक लास्ट बट नॉट लिस्ट म्हणल्यार बरी तुमकां समेस्तांक तुमच्या बिझी जिवनांत वेळ काडून ह्या मिसा बलिदानान भाग घेतल्याक देव बरें करूं म्हणटा. मोग आसूं दी.